विशयाचेर उलोवचे पयलीं म्हाका हांव येता तो गांव जी कॉन्स्टिट्युएन्सी आसा ती सांगे आसा आनी सांग्या भितर सगळ्यांच्यांनी पयलीं सगळ्यांत व्हडलो आनी ओल्डेस्ट डॅम साळावली डॅम हो जालो. कोट्यांनी स्क्वेअर मिटर जमीन सांगेकारांनी ह्या गोंयच्या लोकांची तान भागोवपा खातीर दिली. आपली घरादारां सोडली, भाट बेसां सोडली, देवळां तुळशी सोडल्यो, चर्चीस आसतले, मॉस्क आसतले आनी ते सरकारान दिल्ल्या ल्हानशा जाग्यां भितर रावले. हांव पयले सुवातेर ह्या सभागृहात रावन ह्या सगळ्या लोकांचे जे सॅक्रिफायस आसा म्हणून आयज गोंयान भितर येदे मोठ्या प्रमाणान आमी आमची तान भागोवपाक शकतात. आमचे इंडस्ट्रियलायझेशन आसतले किंवा बाकीचे कमर्शियल यूज जातले. आयज आमी पळयत आसतना सादारण ते 360 MLD उदक हे साळावलीच्यान येता आनी त्या वेळार आमी धन्यवाद म्हणपाक जाय. एक दूरदृश्टी आशिल्लो नेता म्हणजे गोंयचे पयले मुख्यमंत्री दयानंद बांदोडकर, स्वर्गेस्त दयानंद बांदोडकर जी हांचे कॉन्ट्रिब्युशन आनी ताच्या नंतर आदरणीय मुख्यमंत्री प्रताप सिंग राणे हांच्या ह्या प्रयत्नांतल्यान साळावली डॅमाचे हे जाले आनी 40 वर्सांच्या नंतर आमी जे सॅक्रिफायसीस केल्ले तांकां प्लॉट मेळना, तांकां उदक मेळना अशा परिस्थितीन रावपी ह्या आमच्या सरकारान डॉक्टर प्रमोद सावंताचे BJP सरकारान पयर तांकां प्लॉट तांच्या हक्काचे क्लास 2 टू क्लास 1 गेले आनी मिसींग फॅमिलीज आशिल्ल्यो जांकां आतां पर्यंत घर बांदपाकय जागो मेळना आनी तांचे एग्रीकल्चरा खातीरय जागो मेळना. ह्या सगळ्या लोकांक आमचे वॉटर रिसोर्स मिनिस्टर सुभाषजी शिरोडकर तशेंच डॉक्टर प्रमोद सावंत, रेव्हेन्यू मिनिस्टर मनसरात बाब हांच्या सगळ्यांच्या प्रयत्नांतल्यान आयज तांकां सगळ्यांक तांच्या हक्काची जागा मेळ्ळी. कॉलिंग अटेन्शनाक आन्सर करता आसतना जे आमचे ऑफिशियल आन्सर आसा ते हांव करतलोच, ताजेर भासाभास जातली आनी आमी कितें उपक्रम घेतले